दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्यार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकुवार मरयेतावन जल्मालो पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो कोबार दिता. आदाम येवेच्या पथकाचो परिणाम जावन मनशाकुळ आत्मीक काळोखान सांपडले. नेमलेलो काळ भरती जातास देवान आपल्या एकल्याच पुताक अंकवार मरियेते मनशा सैम घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे पासत धाडलो. बडव्यान हाडलेली बरी कोबार मरी संतोषान स्वागत करता. आपूण देवाची कालती साकरन देवाचे कुशेप्रमाणे आपणा ते जावं म्हूण ती म्हणटा. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अंकवार मरिये सर्वांती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियेवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतीन आमकां तो लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू आमची पथकां आमकां बक्षी एमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार.
सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशा कुळाच्या बचावाच्या कामांत कबलात दितस मोरी धावाधावी आपले मावशे भयणीच्या एलिझाबेथीच्या मायामोगाच्या सेवेक मुखार सरता. पवित्र आत्म्याची कृपा जडाय आनी घडाय नेणा. मोरयेचे भेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तुज्या कुशींतलो बाळ सांजुवम बाप्तिस्त पवित्र आत्म्याच्या संतोषान भरली. मोरी माय आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींची मोगान सेवा करची उर्बा दिवं. गरजेवंतांची गरज समजोवचे बरें मन मरी आमकां दिवं. संतोष बरें आनी सुडसुडी स्वभावाचे अंकवार मरिये, देव आमकां हेरांतय बरें करूंक प्रेरण दितना तुज्या बरी त्या प्रेरणांक चक्षण पाळो दिवंक आमकां तूं शिकय. माया मोगूस आमच्या जिणयेंत पयलें स्थान घेवं. तुजी उर्बेस्त जिणी आमचे प्रेरण जावं. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. संवसाराचो सोडवंदार जल्मतना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुट लावन एका कवणेर न्हिदायलो, कित्याक चत्रांत तांकां जागो नातुल्लो. संवसारी राटावळींनीच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात. आपले सोडवणेच्या कृपेन जेजू आतांय आमच्या काळजादारार बडयता. आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचे काळीज आमी दारूण करचे नाका,
प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जी येता म्हूण वळखोन तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसो. देवा, तुज्या सोडवंदरा थंय संतोष उल्हास भोगचे अंकार मरये. तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वाडय, देवबिरांतेन वाडय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दितांव. सदांच तुमच्या काळजांतय एकवटून जियोंक आमकां फावो जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार प्रथम जल्माल्लो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो. मोरी जेजूच्या पोसक्या बापा जुजे सांगाता, जेजूक तेंपलाक व्हरता आनी याजकाचे हाती ताका सर्वेस्पराक भेटयता. धर्मशास्त्र पाळूंक मोरी आनी जुजे उरपेवंतां जावन आशिल्लीं. समोर तिचे कायदे पाळूंक आमकां ती देख दितात. ह्याच वेळी सिमियावन मोरयेक पयलें सांगलें की जेजू बाळक कश्टादुखीचो मनीस जावंक पावतलो आनी अशें तो मनशांची सडवण करतालो आनी मोरी सडवणेच्या कामांत दुखेस्त माता जावन सहकार दितली. संतोशान तशें दुखान जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मोरये,
आमच्या जिणेंत सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा आमकां लाभय. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी झुजेन जेजूक सांगाता घेन आसतना देवळांतावन पाटी येवचे आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक पाटी देंवचे आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटास संतोसचे. हो एक मिस्तेर देवानच येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना जाल्यात गी. ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत देव सैबांत ताका समासम म्हणलें सत मोरयेक आनी झुजेक उगडापें करता. दैवीक मायपणाचो संतोस भोगलेले भोव भाग्यवंतांकार मोरये, पातकाचे बुलोवणे वरवीं आमी तुजीं भुरगीं जेजूतान पयस वचनाशें देंवसाराच्या पासांतलीं तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका खाल जालो तशें आमी तुजीं भुरगीं तुजे ससायकाल येतांव माये.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा. तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव. अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सौम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळ
काकूळ तामची कर Santíssim Trindade Yakas Deva, काकूळ तामची कर भाग्यवंती मोरये, आम्हापासून विनंती कर भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हापासून विनंती कर भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर क्रिस्ताचे माये, आम्हापासून विनंती कर पवित्र सभेचे माये, आम्हापासून विनंती कर देव कृपेचे माये, आम्हापासून विनंती कर भोव नितळी माये, आम्हापासून विनंती कर गतनातले माये, आम्हापासून विनंती कर अपूट माये, आम्हापासून विनंती कर मोगा पात्र माये, आम्हापासून विनंती कर विचित्र माये, आम्हापासून विनंती कर सुबोधनी माये, आम्हापासून विनंती कर रसनाराचे माये, आम्हापासून विनंती कर सोडवंदाराचे माये, आम्हापासून विनंती कर बोशनी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर मानापात्र अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर परगटोंक फावसले अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर पदवेदार अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर दयाळी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर विश्वासी अंकुवारी, आम्हापासून विनंती कर नीतीच्या आरशा, आम्हापासून विनंती कर सनवायच्या सिंहासना, आम्हापासून विनंती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हापासून विनंती कर आत्मिक फलंगना, आम्हापासून विनंती कर मान फावसल्या फलंगना, आम्हापासून विनंती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आम्हापासून विनंती कर गुप्त गुलोबा, आम्हापासून विनंती कर दाविदाच्या बुरजा, आम्हापासून विनंती कर दाडियाच्या बुरजा, आम्हापासून विनंती कर सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हापासून विनंती कर सोल्ल्याच्या आर्का, आम्हापासून विनंती कर सर्गींच्या दरवट्या, आम्हापासून विनंती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आम्हापासून विनंती कर पिडेस्तांचे भलायके, आम्हापासून विनंती कर पातक्यांच्या आश्रया, आम्हापासून विनंती कर दुखेस्तांचे बुसावणे, आम्हापासून विनंती कर क्रिस्तावांच्या आदारा, आम्हापासून विनंती कर बोडव्यांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर पात्रियार्कांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर प्रवादींचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर आपोस्तलांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर मार्तिरांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर अंकुवारींचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये, आम्हापासून विनंती कर सर्गीं घेतले रान्ये, आम्हापासून विनंती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर कुटुंबाचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर समाधानाचे रान्ये, आम्हापासून विनंती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, बोगस आमका येसम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, दयेन ऐक आमका येसम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, काकुल तामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्व करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू वाटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 5 वाक्य 1-12. लोकांचो समो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसोन आसता ताचे शिस ताचे सशी आयले. तोवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात तीं कितलीं बागी. सर्गींचे राज तांचें. रुदान करतात तीं कितलीं बागी. देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितलीं बागी.
पृथ्वी जातलें तांचें दायज. देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी तानेतात ती कितली बागी, ती दादोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली बागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासत दगदनी बगतात ती कितली बागी, सर्गींचे राज तांचे. मुजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक, दगदनी बगूंक आनी सर तरांची गडपांकरण तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळा जाल्यार तुमी कितली बागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गाराजांत ह्या तेस्ट प्रतिपळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. देवाचें उतार हें. संतोषान आनी शांतीन जियोवची आशा हर एकल्याचें आसचें स्वाभावीक. ल्हान भुरग्यांचो संतोष सदांच आवय बापाय सांगाता रावच्यांत आटापला तर व्हड भुरग्यांचो संतोष थोडे फावटी आवय बापाय वेणे स्वतंत्रपणी जियोवच्यांत आटापला. थोड्यांचो संतोष आपणाच्या कामांत जैत जोडचे तर आनी थोड्यांचो संतोष हेरांनी जिवचे होगलिकेंत आटापला. संतोष खंयच्यांत आटापला म्हणल्यार जेजू 8 भागी मुखांत स्पश्ट करता. 8 भागी संतोषाचें मूळ दाखयतात मात्र न्हय, त्यो जियेल्ल्यांत नीज संतोष जोडता म्हणल्यार जेजूचें जिवीत आमकां सांगता. पापा फ्रांसीस 8 भागींचो उल्लेख करून सांगता, 8 भागी क्रिस्तांव जिविताक एक नवीन अक्षा. आमच्या जिविताक एक दिक्सूची जावन खरी वाट आनी खरो संतोष दाखयतात. पयल्यो 4 भागी विविध रितीच्या दुबळेकाये विशयांत उलयतात तर 11च्यो 4 हक्का खातीर झुजच्या विशयांत उलयतात. दुबळेकाय देवाचे बेसाव म्हूण 8 भागी सांगनात. बगार दुबळेकाये मुखांतर ग्रेस्तकायाच्या जिवितांत आटापल्ली रिस्क दाखोवन दितात. 8 भागी आमचे दिसपडते मागणे आनी जिणी जावन दी. मोरयेच्या कथावीन काळजाक समर्पण. भोव भाग्यवंत रोसारीचे रानये, क्रिस्तांवांच्या आदारा आमी तुजे मुखार कलतेपणी सरपडटा. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बऱ्यापणा पासत तूं आमकां राखोन व्हरतली म्हणली आमी पातयेता. मनशाकुळाचे चारित्रा आतां चड आनी चड दुबावाची जावंक पावल्या. आंतरीक झुजां वरवीं राष्ट्रांनी लोक जायत्या कश्टा नश्टांक सांपडला. आकांतवादिनी आनी भुरग्यांचे तशेंच स्त्रियांचें शोशण करतल्यांनी लोकांक बेंबिरांतेन जियोवचें बरें केलां. खोटेपण संवसारांत सोडून येवचें, कुटुंबां विभाड जावची आनी लग्नाचो बेस विभाडचो आमी पळोवन आसाव. असल्या निर्भागी मनशाकुळाक आनी आख्ख्या संवसाराक तुज्या कथावीन काळजाक आमी भेटयता. काकुळतीचे माये, मागोन दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कृपा. कृपा एकाकिना भितर मनशाचें काळीज बदलूंक थांगची. कृपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वत तीर करची. समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर. पर्जांनी आशेवचें तें समाधान झुजमणच्या संवसाराक दी. समाधान सतातय, नितीतय आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगातय. तांची नासाची हातेरां फाटीं काडय. तांच्या आत्म्यांनी समाधान बरो आनी देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये, संवसारार शिंपडलेल्या सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या कथावीन काळजाक समर्पिता. तिच्या सुरविल्ल्या इतिहासांतावन तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखोन वेलाय. पवित्र सभा कश्टांच्या परिगेतेंत आसतना तुज्या कथावीन काळजाक सगळो संवसार आनी आख्खी पवित्र सभा समर्पण दिल्ली. हें समर्पण आमी नव्यान करता. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर बिस्पांक, याजाक आनी धर्मिकांक. तांणी भावार्थांत आनी तांच्या बेसांत तिरासन सांबाळन हेरांक तांणी भावार्थांत वाडावळीक हाडिशें कर. सगळ्या भावार्थ्यांनी जेजूच्या शिकवणेच्या वाटेन सलाशें कर. दी तूं समाधान सुखी सगळ्या आनी नासमजणी निमती कातोलीक पवित्र सभेतान विंगड सरिल्ल्या भावार्थ्यांक.
चडकन तुझे भक्तीपण आदारलेल्या आणि तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एकाच हिंडांत एकाच कार्या गवळ्या काल पाटी हाड. पवित्र सभेक खरें समाधान आनी सुटका लाभय. आमचे थंय आपोस्तलीक उर्बा सडय. सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेंत समाधान आनी भद्रती येवच्या खातीर तुज्या कातावीन काळजाक सगळ्या संवसाराक आनी आमकांच आमी समर्पण दिता. अशे सर्व परजा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानेन जियोव. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व त्या सवां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी घटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. नामान तुका सरगारान्ये, आमा परदेशांचे माये, आसांव पैनार मागतां उपकार, कंती दुखी विघ्ना निवार. क्रिस्ता माये, दर्या सुक्रा, पाव तूं पयनाऱ्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पयनाऱ्यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार, केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां साल्वार रगत विक्रावन. हांव क्वार निर्मळ दर्या सुक्रा, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका,
पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका मोगाळ पुता सवे अंकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. दिव्यवाणी